येवपी विधानसभा वेंचणुकेक आपल्याकच तिकेट मेळटली म्हण वास्कोचे आमदार कार्लूस आल्मेदाक पुराय विश्वास आसा. कांय कामां उरल्यात ती सरकारा कडेन पयशे ना म्हूण उरिल्ली आसात अशें वास्कोचे आमदार कार्लूस आल्मेदान म्हळां. जाल्यार भाजप मंडळाचे अध्यक्ष दीपक नायक म्हणटा आपूण पक्षाचो शिस्तबद्ध कार्यकर्तो. पक्ष सांगता तें काम आमी करतात. आमदार कार्लूसाक तिकेट मेळची म्हण आमी वावुरतले. तांच्यांनी घेवना तर आपूण तिकेट घेवपाक फुडें सरतलो. आरडीएक्स खातीर वास्कोच्यान प्रसाद नायक. हे तिकेट तिकेट ऑटोमॅटिक येवपाचें. तिकेट काय मागपा नाका सेकंड टर्म एम एल ए. आनी ते परफॉर्मन्स वायज म्हजे एगेन्स्ट काय ना, no corruption charges. Okay, some other shortfall जाते, बट दो शॉर्टफॉल जाता because government पयशे ना म्हणून shortfall, like some works of the bus stand, some other works. If not, your wife will contest, sir? If not काय ना, that no if. म्हणजे बायल रावपाची प्रश्न येना. आयज सांगलां, म्हजे फॅमिली पॉलिटिक्स आसपाक ना आनी लोकांनी आपल्या बायले दिले कावन्सील इलेक्शन. म्हजी बायल केन्ना रावन इलेक्शन. 100% शुअर की तिकेट मेळटली म्हणून? तिकेट म्हाका 100% आनी झिरो झिरो 1,000%. वास्कोन हांवें हेच्या पयलीं तुमकां सांगलेलें, तुमी वास्कोची मिडिया, हेच्या पयलीं सांगलेलें, वास्कोन हे भारतीय जनता पार्टी शिवाय पर्याय ना. दुसरे पार्टी हांगा सीट सत्ता, कार्यकर्ते सत्ता आनी लिडर सत्ता, तांकां लिडर मेळना. हांव परतें आनी एकदां सांगता, लोक कितें म्हणून, तृणमूल येवं, काँग्रेस येवं, एनसीपी येवं, आप येवं, कसले येवं, हांगा वास्कोन भारतीय जनता पार्टी. आयज 10 वर्सां जाले, भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्त्यांक आमच्या वास्कोच्या आमदारान एकत्र सांबाळून दवरलेले आसा. आमी म्हणटात ते, थोडे म्हणटात की हांगा बस स्टँड, एकूच बस स्टँडाचो इशू तुमी हें करता आनी बस स्टँडाचो इशू सगळ्यांक खबर आसा. वेरेज बाकीचे वाटेन आमी डेव्हलपमेंट वायज खूब केलेले आसा. आमचे रोड बरे जाल्लेले आसा. आतां हे थोडे एक रोड आहा, एकूच मेन रोड आहा, स्वतंत्र पाथाचो रोड उरलेलो आसा, तो फक्त पावसाक लागून उरला. येता ते एका म्हयन्या भितर तो कंप्लीट जावपाचो आसा. जे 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 सिवेज पायपलायन आहा, मेजर प्रोजेक्ट, फूल बायणा एरियेन जे पयलींची मातयेची पायप आहा ती आतां फूल फायबरची जालेली आहा. आमच्या आमदारान खंयसर कोणाक पब्लिसिटी करूंक ना, पूण डेव्हलपमेंट वायज पेपराचेर पळयत जाल्यार खूब केल्लेले आसा. त्याच्या भायर आमी जे जॉबाक दिल्लेले आसा, पण एकट्यान सांगचें की आमच्या आमदाराचेर एक काळो डाग आहा. आमचो वास्कोचो आमदार आहा तो नॉन करप्ट आहा, कोणी प्रूव करून दाखोवचें. भारतीय जनता पार्टीचो सद्या आमकां एकूच सांगलेलें आसा, वास्कोच्या आमदारा सकयल आमी काम करपाक जाय. इलेक्शन डिक्लेअर जाय सर आमचो कॅन्डिडेट, आमचो इलेक्शन, लोक म्हणटा आपल्याक तिकेट मेळ्ळी, तिकेट मेळ्ळी, ऑलरेडी 100% मेळ्ळी, 99% पडले, हें सारकें न्हू. 100% भारतीय जनता पार्टीचो कॅन्डिडेट आमकां दिता आनी सद्या वास्कोचो आमदारूच आमचो कॅन्डिडेट आसतलो आनी आमचो फूल टेकरेक आसतलो. दीपक, अशें आयकूंक आयलें की तूं बी रेसिंगेन आसा तिकेटीचे, अशें लोक म्हणटा. ना, अशे लोक तुजें कितें म्हणणें? अशे लोक पळय, आमी आमी पार्टीचे शिस्तबद्ध कार्यकर्ते. आयज समज म्हाका पार्टीन समज एक काम सांगलें, तेंच काम करपाचें इच्छा आमच्या बूथ अध्यक्षक सुद्दां आसता. आमचो जो पॉलिटिक्सान भितर सरता खंयचो कार्यकर्तो, ताका इच्छा आसताच खंयचो तरी बूथ अध्यक्ष जावपाचो. बूथ अध्यक्ष जातकूच मंडळ अध्यक्ष जातकूच, मंडळ अध्यक्ष जाले की कावन्सिलर जावपाची इच्छा, कावन्सिलर जाले म्हणटकूच एक आमदार जावपाची इच्छा. इच्छा ही सगळ्यांक आसपाकूच जाय, पूण जो मेरेन आमचो वास्कोचो आमदार आसा, हांव तेज्या फाटल्यान आसतलो. समज तुका तिकेट दिली जाल्यार समज? तिकेट दिली जाल्यार जो मेरेन आमी, हांव शक्यतो ट्राय करतलो आमच्या सिटींग एमएलए करपाक आनी सिटींग एमएलएन समज ना म्हटलें जाल्यार मागीर हांव आसतलोच.